सोमी आमचे मोदे आसा नोमान ताका करुया सोमी आमचे मोदे आसा नोमान ताका करुया नोमान ताका करुया नोमान ताका करुया सोमी आमचे मोदे आसा आमी ताका बसुया सोमी आमचे मोदे आसा आमी ताका बसुया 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 आमी ताका बसुया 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 आमी ताका बसुया सोमी आमचे मोदे आसा आमी ताका वाखाणया सोमी आमचे मोदे आसा आमी ताका वाखाणया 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 आमी ताका वाखाणया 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 आमी ताका वाखाणया जेसू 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 ह्या वेळार आमची नवदोर हे जिवे देवाचेर आसूं दी. Let us come into His presence. Let us feel the power of God flowing. Let us listen. आमी आयकोया कान दिवन ह्या वेळार म्हाका तुका ओ जेजू कितें सांगता तें. आपल्या उतरान म्हाका तुका कितें शिटकावंक सोदता. Let us listen to His word.
मार्काचो 12वा विसवूर 40:1 ते 40:4 पर्यंत देवाचे तोर कान दिवन ऐकूया. गरीब विधवेचे दान. देव मंदिरांत दोरोम दानाचे पेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेंत दुडू घालता तें जेजू पळोवन आसलो. आनी सोबार गिरेस्त मनशां खूब दुडू घालतालीं. तेन्ना एक गरीब विधवा आयली आनी तिणेन 2 लेपतोन तातूंत घातले. मुणगे एक पाव आसारियोन आपल्या शिसांक आपोवन हाडून ताणेन म्हटलें, पेटेंत दुडू घातल्यात त्या सगल्या परस हे गरीब विधवेन ओदीक घाला. तर सगल्यांनी आपणाक ओगलें आसलें तातलें घातलें, पूण हिणेन आपल्या गरीबपणांतलें काडून आसलें तितलेंय घालें. आपल्या जिवाक जाय आसलें तें पर्यान. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. हे वेळार पळोवया जेजूक. आपल्या उतरान म्हाका तुका कितें सांगूंक सोदता. Let us listen to him. ही विधवा देव मंदिरान येता आनी थंयसर जायतो लोक आसता. सगल्यांचेर जेजू नदर मारता. जेजू आपली नदर सगल्यांचेर दवरता. आयजूय हो जेजू हांगासर आसा आमचे मदें. आयज म्हजेर आनी तुजेर आपली नदर दवरून आसा. तो सगल्यांक आमकां बरे भाशेन वळखता. आमची चिंतनां आमच्यो कोरण्यो. Today we see this widow. She offers everything whatever she had to live on. But there are many other people who are offering more than what she has offered. तिच्या कडच्यान चड आनी चड लोक दुसरो लोक आपली देणी दिता. तिचे लागीं फकत 2 नाणे आसलेले. She offers. As आमी पळोवया, what does this widow's offering signifies? It signifies the church in contrast to the unfaithful Jerusalem, which gives to God only from its surplus. As आमी जायत्या भाव भयणां आमची देणी दिवंक येता. आयज जायतीं भाव भयणां देणी दिवंक येता. पूण कितें आमी दिता काय? We try to give the quantity. But God does not look at the quantity, but God looks at quality. आयज आमकां देव आपले कुशेन तूं कितें घालता तें पळयता. कायद्या प्रमाणे कितें घालता तें पळयना. आपली खुशी, तुजी खुशी कितें आसा, तुजे काळजाचे डिजायर कशे आसात हें पळयता. जायतो लोक देणी दिता. कशे भशेन देणी दिता? जशे भशेन खायनान आपली देणी दिल्ली त्या भशेन दिता. पीक जाता जायती, पूण पिकाचे भायर आनीक सुबेज पीक जाता ती काडून दिता. खोरी पीक जाता ते आमी दिनात. खोरें पयलें आमकां पीक मेळटा ताजें आमी दिनात. आनीक दुसरे फावटी पीक मेळटा तेजे उंच पीक मेळटा. प्रॉफिट काडून आनीक प्रॉफिट काडटा तेजेर आमी देणी दिता. आमची देवाक देणी मानतली काय?
देव आमच्या देण्याचेर खुशाल आसा काय? ओ देव कायनाचे भाशेन आमची देणी नाकारतलो काय? आबेलान पयले पिकेची बरी देणी दिली. आपले पयले पीक जाता तातूंतलेंच देवाक भेटयलें. आयज आमी नदर मारुया. जायते फावटी अशें आमच्या जिवितान घडटा. वी ट्राय टू गिव वॉट इज सरप्लस. आयज हे विधवाचें this widow signifies the unfaithfulness of Jerusalem. म्हज्या मोगाळ भावान भयणां, आमचे काळजाचे डिझायर आमी लिपयता जायते फावटी. आमकां दिवून दिसता, पूण जेन्ना आमचे हातांत पयशे येतकूच आमकां ते दिवंक नाका दिसता. आमकां घोडी दिसता मागीर दितलो आनीक पयशे येतकूच, पूण तशें न्हय. जे तुज्या लागीं हातांत कितें आसा ह्या वेळार, whatever you have, whether it is less or more, God does not see the quantity, but God sees the quality. आयज जेजून म्हाका तुका सांगता, ह्या वेळार तुजें कितें आसा, तुज्या लागीं कितें मागीर येतलें तें नाका, तुज्या लागीं कितें धाकटुलेशें हांवें दिल्लें आसा तेंच म्हाका भेटोय म्हणून. आयज आमी मिसाक वेता, कांय घेयनासतना आमी वेता. जेजू पळयता, जेजू मोडटा. सगळी ग्रेसकाय हांवें तुका दिल्या, पूण मिसाक वेता तेन्ना तूं कांयच हाडिना. आयज पळयता जेजू, गॉड इज नॉट हंग्री फॉर आवर मनी, wealth, no. But whatever blessings you give to others, it goes for God. आयज आमी मिसाक वेता, हाली हातीन वेता, खाली हातीन पोत्तून येता. पयशे आमी घरान दवरून वेता, मीस आयकता, पोत्तून येता, कांयच देणी घालिना. देवान म्हाका तुका ग्रेसकायेन बोल्लोलो आसा. आयज ही ग्रेसकाय आमी पोत्तून देवाक दिवंक जाय. देव म्हज्यान तुज्या ग्रेसकायक आसना. जायते फावटी आमी पळयता, देवाच्या गोड्यान सोडपुडी घालता भांगराची करून, मागीर उपरांत थोड्या दिसांनी गोमोन येता, चोर येवन ती सोडपुडी चोरून गेलो. म्हज्या मोगाळ भावान पळयना, तूं असल्यो वस्तूंक देव आशना. आमच्या लागीं जायती ग्रेसकाय आसा, पूण आमी दुसऱ्यांक वांटिना. जी मनशांक गरजेक आसात, आमकां खूब आगोड लागता. जेन्ना आमच्या लागीं पयशे येतात आमकां खूब आगोड लागता. आमी पळयता कितें ही बायल गरीबसाणेन जियेन आपले कुशेन देवाशी येवन आपले 2 नाणे आसलेले ते नाण्यांक ती जियेताली. घोडे रातीक ते नाण्या वरवीं जेवण मेवता आसलेलें, पूण तें चिंतिनासतना शी गिव्स. आपले काळीज उक्तें करून हे नाणे ते ट्रेजरीन घालता. हे 2 नाणे कितें जाय? ते 2 नाणे वॉट डज इट रिफर्स टू? पयलो नाणो, इट रिफर्स टू द लव ऑफ गॉड. देवाचो मोग आमकां आसूंक जाय. जरी तर आयज आमच्या हातान, आमच्या पाकिटान, बोडसान हात वयतात, देवाचो मोग आमकां आसूंक जाय. आमी चिंतूंक जाय, हें देवानूच म्हाका दिलां, हांव देवाक परतून दिता. दुसरो नाणो, द लव ऑफ युअर नेबर. तुज्या पेल्याचो तो मोग कर म्हणटा जेजू. आयज हांव आनी तूं, जो मनीस कश्टवता, दुकान आसा, ताका तर आमी वळखोंक मेवना जाल्यार म्हाका आनी तुका, जाल्यार देव म्हणटा तुज्या मुखार आसलेल्या मनशाक तर तूं वळखोनाय. हांव तुका दिश्टी पडना,
तुका दिसती पडटा ते मनशाक तर तूं वळखना, हांव तुका दिसती पडना, तूं म्हाका कसो वळखतलोय. म्हज्या मोगाळ भावान भयणांदो, हे दोन नाणे. पयलो नाणो देवाचो मोग, द लव ऑफ युअर गॉड, आनी दुसरो नाणो द लव ऑफ युअर नेबर. तेन आपले देवाचो मोग आसलेलो हो नाणो देवाक भेटयलो, दुसरो नाणो भेटयलो दुसऱ्यांच्या खातीर. वी हॅव टू गीव अदर्स. आयज म्हजे मोगाळ भाव जायते फावटी वी आर selfish people. We do not give to others. We only feed our families. We give the best within our families. But when we see others who are suffering, we know that household is suffering because of financial, but we do not give. We are selfish people. We have to look for others. We have to take other people's burdens. We have to see why they are suffering. आज जेजू थंयसर बसून आपली नदर फुकोत इतले लोकां वयली काडून एक गरीब विधवेचेर नाचता, आपल्या सिसांक हाडटा आनी तांकां सांगता तो आपूण हाडटा. आनी कितें सांगता काय अशें म्हणटा, हे विधवेन सगळ्याहून चड देणें दिलें. ग्रेस मनशांनी देणी दिली, पूण तांची देणी आपणाक मानूंक ना. पूण हे विधवेन जी देणी विधवे आयज रातीक जेवंक जाय आसलेली, आयज ते जेवणाची ती डिपेंड जाताली, त्या पयशांची ती डिपेंड, ती काडून तेणी आपणाक भेटयली. सगळें आसलेलें ते काबार केलें आपणाचे पासून. आयज म्हाका तुका देव हो विचारता, तूं म्हजे पासत कितें कोत्ताय? हांवें तुजे पासत एक खुर्सार मेलो. आय सेव्ड यू फ्रॉम युअर सिन्स. आय गिव यू न्यू लायफ विथ माय ब्लड, विथ माय डेथ. What are you doing for me? What you can do for me? Are you ready to serve others? Are you ready to help others who are in need? जायते फावटी म्हज्या मोगाळ भावान भयणांनो, आमच्या दोळ्यांचेर साय येता, एक दुसरेच भाशेची साय येता जेन्ना आमी गरीब लोकांक पळयता. गरीब लोक आमकां दिसती पडटा. ही संवसारी साय आमकां हे गरीब लोकांक आदार दिवपाक बंद कोत्ता. म्हजे मोगाळ भावान भयणान, ह्या वेळार जेजू हांगासर आसा. म्हाका तुका शिटकायता. जो मनीस गरिबांक पावना, जो मनीस गरिबांचें बरें चिंतिना, आयज देव म्हाका तुका उलो मारता. आयज देव म्हाका तुका उलो मारता. म्हणटा, हांव गरिबांचो आवाज, गरिबांचे मागणे रोखडोच आयकतलो म्हणटा. आय विल लिसन टू देयर क्राय. आय विल आन्सर देम. म्हजे मोगाळ भावान भयणांनो, आयच्या दिसाचें वाचप म्हाका तुका जायतें शिकयता. हे दोन नाणे जे विधवेन घातलेले ते म्हाका तुका जायते भशेची लिसांवां दिता. देवाचे नदरेक ही विधवा कोण? देवाचे नदरेक ग्रेस मनीस जे देणी घातलेले ते कोण? कशे भाशेन ग्रेस मनशाक आनी विधवाक देव पळयता.
What we learn from that? पयलें सांग आमी आयकुया. The first lesson. The Lord sees what we give to Him and what we keep for ourselves. आयज जेजू चिंता. आमी तुका जाय त्या तेण्यानी बोल्ला. कितेंच तुज्या लागीं उणें ना. आमी दुसऱ्यांक ती देणी कितली दिता जी देवान म्हाका तुका दिल्यात आनी कितलें हांव सांबाळटा काय म्हजे फॅमिलीक म्हाका म्हजे मौजेक आनी दुसऱ्यांक हांव कितलें दिता. आयज जायते फावटी आमी चिंतिना. आयज हांव इतले हेच्यानी गरमी जाता खूब घरांनी आनी आमच्या लागीं जायत्यो एसी आसा. सगल्या घरांनी एसी आसा. आयज हांव चिंतिना आयज हांव एसी घालचो ना. हे इतले एमावंट जाता तो हांव फाल्यां कोणाक गरिबांक दितलो. एम आय रेडी टू सॅक्रिफायस? एम आय generous to sacrifice? Today I will suffer. I will suffer in this heat and sleep. I will not put the AC. But what amount comes of that AC of this per day will I give to someone else? I can live a luxurious life. But am I thinking today I will not eat a luxurious food. I will keep that money for the poor who are in need. Am I doing that? So that's what Jesus is saying. I see what we give to Him and what we keep for ourselves. The Lord looks at it. दूसरे लिसांव. The Lord sees and values the large gift given by the rich people. कडे म्हज्या आनी तुज्या देण्यांक जायतो वालोर आसतलो. आमी ग्रेस्त मनीस. आमी जायते वजनादीक देणी दिता. त्या पयशांच्या नोटांक बोंडलांक भरपूर वेट आसतलो. But it is the person, it is God who values what you give. आमकां कितें दिसता आमी हे पयशे दिले देवाक विंगतो घेतलो. आयज जेजू म्हाका तुका मागता. वची हो देव म्हजे मोगाळ पळोवन पळयना तूं. I am come in search of people who are poor, who are needy, not only in wealth, also in spirit. I am come to see people who are generous in hearts. Are you at this moment? I am standing here. He is asking each one of us, are you the one with a generous heart? तूं बॅगां भरून हाडटाय पयशे आनी म्हाका दिताय आनी हांव केन्नाच मिसाक येयना कांय येयना. तूं केन्नाच म्हज्या मागण्यांक येयना. केन्नाच म्हज्या पांयाशी बसोना. फकत डोनेशनां दिताय. तुका कितें दिसता काय हांव तुजो हे पयशांक लागून मोग कोत्ताय? तीसरे, the Lord sees and count as precious the small gifts given by those who are poor. काय बरें. एक ग्रेस ओजनादीक बॅग घेवन येता पयशांचे आनी एक गरीब मनीस तेजे लागीं कांयच आसना. ते 2 नाणे. हे विधवाक आमी पळयता. The Lord finds, देव म्हणटा आयज हे म्हाका एकदम मोलादीक वस्त तुवें म्हाका दिले. 2 नाणे. हे 2 नाण्यांक भोव मोलादीक वालोर आसा. कित्याक वालोर आसा काय? कित्याक हे 2 नाणे आयज गोळे तुका दनपारां जेवपाक जाय आसलेले वो रातीक जेवपाक जाय आसले.
हे 2 नाण्या तुझे जेवण स्थापलेले, पूण आयज ते 2 नाणे तूं दुसऱ्यांक दिताय, तुका खाली कोत्ताय. आयज तो जेजू हांगासर आसा, इंचात्ता. आर यू रेडी टू एम्प्टी युअर सेल्फ? आर वी रेडी टू एम्प्टी आवर सेल्फ फॉर अदर्स? चौथो, the Lord measures our gift not by the amount given but the amount kept. आम्ही पळयता जेन्ना आनानियास आनी सफायन धर्मदूताच्या पुस्तकान तेमच्या बाटाचो कुडको इंकून थोडेशे पयशे हाडून शिसाचे मुखार दवरता आनी उरलेले सगळे भितर दवरता आनी तांकां फोटी मारता. आनी आमी पळयता म्हज्या मुखार भावान भयणांदो, तांचो शेवट कितें जाता तो. When we hide what is given by God, we lie to the Holy Spirit, because it is the Holy Spirit who gives the power to get wealth through Jesus Christ. आमी जायते फावटी चिंता आमीच गांव मारयता, आमी कित्याक दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आमी गांव मारयलेले पयशे मुट्टा आमी. वाय वी शूड गिव टू अदर्स? आमी पळयता ड्युट्रोनॉमी 17 and 18 देवाचें उतर. ड्युट्रोनॉमी 8, 17 and 18 देवाचें उतर म्हाका तूं कितें सांगता कान दिवन आयकुया. आमच्याच बोलान आनी आमच्याच बावलेच्या शोकतेन ही वडवीक आमी जोडल्या अशें तुमच्या मनांत चिंतू नाकात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो उगडास दवरात. ताणेंच तुमकां बळ दिलां आनी ही वडवीक जिखून दिली अशें तुमच्या पुर्वजां कडेन सोपूत दिवन ताणें केल्लो करार. तेन्ना तशें आयज तो थीर कोत्ता. काय बरें देवाचें उतर आमी आयकलां. देव म्हणटा तुज्या बळान न्हय, तुज्या शक्तीन न्हय तुवें ग्रेस्काय एकठायल्या, पूण म्हज्या आदारान, म्हज्या बेसांवांनी तुका ग्रेस्काय मेवल्या. आनी जरी तर आयज आमकां ही ग्रेस्काय देव दिता म्हूण आमी स्वत मानता जाल्यार आमी देव म्हणटा दुसऱ्यांक वांट. आयज हांव आनी तूं ही दुसऱ्यांक वांटूंक तयार आसा काय? आयज आमचेरूच नदर मारुया. जेजू आनी म्हाका तुका हे वेळार विचारता, जिवो देव म्हज्या आनी तुज्या फुड्यान उबो आसा. इज आस्किंग, आर यू रेडी टू सर्व अदर्स विथ ऑल दॅट आय हॅव गिवन यू? निमणे 5वें दिसा आमी शिकता. The last lesson is that the secret of dedicated giving that pleases God in recognizing that we all have belongs to God. एक लिमाणो सिक्रेट मोठा दिव हांव सांगता तुका. आमी जे खरेंच काळजा प्रमाणे दिवंक जाय ओ हांवें तुका दिलां तें सगलें म्हजें म्हणटा तूं दुसऱ्यांक वांट. हो सिक्रेट हांव तुका सांगता म्हणटा. आयज तूं कितें दिवंक सोदताय, इट ऑल बिलोंग्स टू मी, गिव इट टू अदर्स. आमी पळयता म्हज्या मोगाळपण आमचेरूच आमी नदर मारुया ह्या वेळार. आमकांच जिव्या देवा मुखार आमकांच तपासूया. आयज आमचें जिवीत देवाचे वाटेन चलता काय, देवाच्या मनामेनान चलता काय, देवाच्या कायद्या प्रमाणे चलता काय, वो आमचें जिवीत संवसाराच्या कायद्या प्रमाणे चलता. आनी जाकोबाच्या चिटीन देव म्हणटा
तूं संवसाराचो इश्ट जाल्यार म्हजो दुस्मान. आयज आमी नियाळ करुया म्हजे मोगाळ भावान भयणां. आयज जेजू म्हणटा भियेनाकाय, हांव तुज्या सांगाताक आसा. हें देवाचें उतर म्हाका आनी तुका आख्ख्या संवसारांत आख्ख्या रोसणेक दिल्लें आसा. आयज घोडये तुजो घोव मेल्लो आसा आनी तुका खूब दूख जाल्लें आसा. ह्या वेळार देव म्हणटा म्हजो हात तुजेर आसा, भियेनाकाय. तुका घोडये जायते प्रश्न येयल्ले आसतले आतां. तूं दुकान आसाय ह्या वेळार. तुका कोणाचोच आदार ना. तुका पयशांचो प्रश्न आसा. ह्या वेळार जेजू म्हणटा डू नॉट बी अफ्रेड, फॉर आय एम विथ यू. आय वील अपहोल्ड यू विथ माय विक्टोरियस रायट हँड. नदर मारुया म्हज्या मोगाळ भावान भयणां. तूं आमच्यान दोन आनी मन ह्या वेळार जिवे देवाचेर आसूं दी. आयकोया आनी आमकांच तपासूया आयज आमी खंयचे वाटेन चलता. Let us ask pardon. Let us ask pardon. Let us surrender. Let us surrender all our life to Him. Whatever we have, what God has given to us, what God has given to us, let us surrender it back to God. With a cheerful heart. Let us be a cheerful giver, like this widow who offered all that she had to live on to God. आमी समर्पण करूया ह्या वेळार आनी जेजूक सांगुया, जेजू हांव तुजो मोग करता. आय लव यू जीसस. आमी काळजांत तान ह्या वेळार ह्या गायनांतल्यान जेजूक आमच्या काळजां उबरया. काळजांत तान ह्या वेळार एक गितांत आमी भाग घेवया आनी जेजूक सांगुया हांव तुजो मोग करता. जेन्ना हांव सांगता जेजूक हांव तुजो मोग करता, हे पयले नाण्याक लागून. दॅट इज हाव आय विल बी एबल टू ऑफर माय सेल्फ, ऑफर माय ऑफरिंग टू गॉड, बिकॉज आय लव यू जीसस. दुसऱ्या नाण्यांक घेवन आमी उबार हेच गितांतल्यान म्हणुया हांव तुजो मोग करता. तुवें म्हणलाय तुज्या मना वेंतान जेजू हे वेळार तुजो मोग करताय तसो पेल्याचो मोग कर. दुसरो नाणो पेल्याक. Let us offer our second offering to the neighbor with the love of Jesus in our heart. How to sabo korda, how to sabo korda Jesus, how to sabo korda Jesus, atani sadaka, how to sabo korda Jesus. how to sabo korda Jesus, how to sabo korda atani sadaka, tuja paya tolara tolo Jesus, tuje mountain house sol tolo Jesus, tuji stuti house gai tolo Jesus, afati sortsona
तुझ्या पायात रावतलो जेजू तुझेच वाटेर हांव चलतलो जेजू तुझी स्तुती हांव गायतलो जेजू हांव फाटीं सरचो ना हांव तुजो मोग करता सांगूया जेजू केवळान काळजाची कोलायक थान हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता आतां आनी सदांकाळ तुझे काळी सेवडार देवाक उबार सांग जेजू केवळार तुझो पयलो नाणो हे वेळार जेजूक घाल देवाच्या मोगा खातीर and feel the mighty presence of God right now here. The love of God has been poured into our hearts by the power of the Holy Spirit. The love is just flowing now at this moment. Receive. The Lord says, receive my love. जेजू मोठा भियाना काय हांव तुझ्या काळजाचे गाये पिकयतलो. I am the Lord who heals you. मुजेर विश्वास दवर. Trust in me. हांव तो जेजू ह्या वेळार तुका आतलाय तुज्या लागीं कांयच ना म्हाका दिवंक पूण तुज्या खाडीच आसा. Give me your heart. भियाना काय मोठा खंयसर तूं आसो ह्या वेळार म्हाका दिसती पडटा म्हणटा तूं. Let us sing. Sing with us wherever you are. Sing with us. Sing to your Almighty God. Tell Him. Tuja kusamolamos Jesus, Tuje mukamolamos Jesus, Tukas nomaskara kordolo Jesus, Aufati sortona, Tuja kusamolamos Namaskaram, Gurudolo Jesu, Avati Sotona. Jesu, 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 Jesu. ಒಳ್ಳೆ ಜೀವಿತ ನಮಗೆ Jesu, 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 Jesu. Jesu, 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 Jesu. Jesu, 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 Jesu. Moje ducha ducha santo Jesu, Tuje boksone matolo Jesu, Tu sos moga kordolo Jesu, Aufati sorsona.
तुझे दुखाओ दुखासा तोलो जेसु तुझे बक्सरे हम तोलो जेसु दुसस मोगाओ तोलो जेसु फाटी सोसोना हम tu somos how tu somos corta Jesus how tu somos corta atari sodaka Jesus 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 Jesus, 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 Jesus. वेळार अज्यो त्यो आमच्या फुड्यान आसलेलो आनी सदांकाल तो आमचे बरोबर आसा ताजो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं ह्या वेळार दिमी मोडुया Jesus, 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 Jesus.